Residents of San Jose de Arial on Monday blocked the Margao municipality's truck on its way to Nesai Industrial Estate with garbage for allegedly being overloaded. Locals asserted that the garbage was exceeding the truck's capacity, creating a potential hazard for commuters. Let's hear the perspective on the matter. म्युनिसिपालिटी आमकां स्वता येताय म्युनिसिपालिटी पयली गाडी हाडायली एक आनी सोमरा वचून हांवें सीओ सांगलोलें तेंगे एम ई कोण म्हणटाय तो आसलेलो हो तो जेई आसलेलो एम आई कोण म्हणटाय तो आनी दोग जाण कावन्सिलर आसलेलो कामील बारेट आसलेलो आनी कोण तें लोटलेकार म्हण कावन्सिलर त्या खातीर हांवें तांकां सांगलोलें तुमगे गाडी वयताय ते पॅक वचनाय आतां मोबायल आमी पॉलिटीन लायन पॅक कोताय आनी दुसरें तांकां सांगलोलें ओवरलोडेड वयताय सारक्यो तेणें सांगलो म्हाका आश्वासन दिलें बॉडी लेवलाचेर वतले म्हण आयज तेंगे 3 गाडयो बॉडी लेवला वयर पोवन गेल्ल्यो जेन्ना एक गाडी हात दाखयलो तो म्हणटा क्रॉस जालो दुसरी गाडी हाडायली त्याच फाटल्यान एमटी आहाय त्योय हाडायन दवरल्याय आमूट कितें तुमकां तर कचरो घालूंक जायो बॉडी लेवलाचेरय घाले आनी बरे भाशेन पॅक करून राय आनी दुसरें म्हाका दिसता तेका कन्सर्न ना हिंग घालपाक कित्याक आपल्यागे सिटी बरे भाशेन दवरल्या आनी आर्याल विलेज कचऱ्यान भोंवताय कित्याक हायकोर्टा ऑर्डर कितें आहा ती म्हाका खबर ना सारकी पूण हर एक पंचायतांक म्युनिसिपालिटी येयली आपआपल्या गेली MRF शेड दाखोवचें बट हे हिंग घाताय आतां मुगे म्हणणें कितें मारगांव सन तुम आर्याला हाडाय तुमगे सेग्रिगेट करया मरे आमकां आनी कित्याक बटन दिताय दुसरें ना जाल्यार गाडयो तुमी सारक्यो पॅक करच्यो तिसरें लेबर येताय पडे त्या वयर बसलो आसताय भितर 3 जाण ड्रायव्हर प्लस 2 जाण लेबर वयर आनी लेबर बसून आसता बट तेंचें कितें तें खाली कितें जाल्यार तेंगे कितें ही गार्बेज मारगांवसून येता मारगांव म्युनिसिपालिटीसून येता सो तेणी हे तेंचे प्रोसिजर प्रॉपर फॉलो करपा जाय आनी मारगांव मेन तांचे आसपा जाय न्हू MRF जे भाशेन सांगता गांवान आसपा जाय तेंचे मारगांव आसपा जाय मागीर प्रोसेसिंगा ते खंयी धाडूं बट विथ पेपर प्रॉपर पेपर आनी कन्सेंट जे आसता ते तांणी फॉलो करपा जाय लिगली फॉलो करपा जाय आनी ताका रिक्वेस्ट की हे मारगांव म्युनिसिपालिटीन मातशें स्ट्रिक्ट दवरचें 1-2 फावटी कंप्लेंट केल्यार ओगे बसप न्हू स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन दे हॅव टू सेट एन एग्जाम्पल टू दी अदर्स ऑल्सो ते जो तो पयले आपणाचे प्रॉपर प्रोसिजर फॉलो करून नाल्यार दुसरे कशें दितले मागीर फाल्यां कितें त्रास जाल्यार मागीर कोण ओब्रिगाद Goa 365 approached the MMC chairperson Damodar Shirodkar for his comment on the issue, and this is what he had to say. फ्रेडी कोण तरी म्हाका फोन केल्लो की पयलीं खंय तेजी आमची गाडी हाडयल्ली थोडे दीस पयलीं ते गाडी कितें तर आमची ड्राय वेस्ट आमी जे नेसाय पळय इंडस्ट्री जे व्हरता पळय थंय गाडी व्हरताली ती खंय हें करनासतना व्हरताली कितें धापनास मागीर आमी ताका एक्चुअली ती धापनास व्हरताली ती मिस्टेक ती खंय तरी लॅप्स ऑफ ड्रायव्हराचेर ताजेर आमी स्ट्रिक्ट सेक्शनूय घेवपा लायले आनी ती आतां गाडी तांकां धापून व्हरता काल ज्यो गाडी धापून व्हेल्ले पळय आतां हांवें फोटो पळयले कशें आसा गाडी जे आमी जो ड्राय वेस्ट जो नेसाय व्हरतात पयलीं म्हणल्यार लक्षांत दवरपाक जाय नेसाय जी स्टेट घेतला ही स्टेट म्युनिसिपालिटीची कळ्ळें न्ही आनी ताजो आनी आमचो एग्रीमेंट आसा जो ड्राय वेस्ट आमी थंय व्हरता ती सगळें ऑफिशियली चालू आसा अनऑफिशियल तातूंत कांयच ना आनी ताजे भितर आनी तो क्लिंटन वाज म्हणटा आसा ताजे आमच्या एग्रीमेंट आसा शेड आमी 1 वर्साची एडवान्स पेमेंट केल्ली न्हू आनी ड्राय वेस्ट आमी वता ड्राय वेस्ट म्हणजे आसा पळय प्लास्टीक बॉटल्स आनी असो वता मिक्स तो ताका वेट आसना ड्राय ट्रक भरलो बसून जाल्यार मॅक्झिमम 2 टन बसून वेट जायना आतां काल आमी ती ताळपत्री बोला ताजें म्हणणें कितें आहा की ओवरलोड व्हरता आनी तातूंत विचार करपाक ओवरलोड जाता वयर बसून भरता पळय आनी थंय भरतना आमी व्हायट बॅगान भरिल्ले कडेन आसता व्हायट बॅगान भरून पॅक करून ताजे वयल्यान ताळपत्री आसता म्हणजे असो कितें कचरो बेश्टो ट्रकान घालता आनी ताजे वयल्यान ताळपत्र अशेंय ना तो फोटोग्राफ्स पळयल्यार कळटलें म्हाका फोटो म्हणजे जेईन फोटोग्राफ धाडला सो तशें कांय ना कळ्ळें आनीक आमी जें कितें करता पळय कोणाक दुखोवपाचो हेतू कोणाक वायट करपाचो असो हो हेतू ना नॉर्मली गार्बेज कोणाची आमची सगळी पब्लिकाची गार्बेज आतां ती थोडी आमी ती गार्बेज एक 5 टन 6 टन थंय व्हरता कारण थंय पंचायतीची ड्राय वेस्ट गार्बेज येता थंय ते हें करता Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Shivani Sangelkar for Goa 365.